हॅलो गायस, आयज केला चिकन चिली. त्या खातीर हाडलाय पळय चिकन फ्रेश सारकें. ते बरें धुवन घेतले काय, घातला गोवन विनेगर आनी मागीर इल्लें मारला मीठ आनी मागीर फाटोफाट घालपाचो इल्लो हळद पावडर. तेजे उपरांत घालपाचें गायज जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी ही पळय ही रेड चिली पेस्ट मदर रेसिपीची. ते एक इल्लीशी उडोवपाची नांवा खातीर. ते सगळें मॅरिनेशन करून फ्रिजान दवरपाचें. मागीर मारपाचो कांदो गायज चरचरीत सारको. कांदो मारतना मातसो सांबाळून मारात, नाजाल्यार बोट बीन कापून उडयशात. घालपाचें तोपान इल्लें तेल आनी मागीर कांदो मातसो तळसून घेवपाचो. मागीर फाटोफाट घालपाचें गायज चॉप गार्लीक. मागीर घालपाचें टमाटां लांब चिरलेली, ते मातशें तळसून घेवपाचें. मागीर फाटोफाट घालपाचें गायज चिकन. तेजे उपरांत दवरपाचो. मागीर घालपाचें कॅप्सिकम आनी एक घातल्या हांवें रेड चिली. ते मातशें बरें धवळपाचें, परत धांपपाचो. शिजले उपरांत गायज घालपाचें इल्लें सोया सॉस आनी इल्ली ग्रीन चिली पेस्ट. बरें शिजले उपरांत गायज घालपाचें स्प्रिंग ऑनियन आनी कोरिएंडर. चिली रेडी गायज, फॉलो फॉर मोर.